Lord. Hallelujah. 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 John 15, 26 to 27. हांगा जेजू सांगता, हांव बापा कडसून तुमचेशी एक शारोती पाठयतलो. तो बापासून निबजता आनी देवा संबोधीन सोत उगडापें करता तो आत्मो. तो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी सुरवातेक तावन तुमी म्हजे सांगाती आसात देखून तुमी म्हजे साक्षी जातलेत. प्रितीच्यानो, आमकां सगल्यांक देवान पवित्र आत्म्यान मागल्यांत म्हणटूच आमी आमच्या सोम्याक साक्षी दिवंक गरज. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकान 6व्या आमकां मेळटा कशी पोरी दावीद सगल्या आपल्या बोळान सर्वेस्परा मुखार नाचलो तो. तर आमी देवाच्या पवित्र आत्म्यान बोरलोली पोरजा सगल्या बोळान नाचून गावून देवाक साक्षी दिवया. गीत गावया दाविदा भाशेन. सगळी खुशाल जावया. एकामेका पळयात. Kazan moja astana au gaitolo Davida bashe. Atmo kazan moja astana au gaitolo Davida bashe. Au gaitolo Davida bashe. Au gaitolo Davida bashe. Atmo kazan moja astana tario petolo Davida bashe. Atmo kazan moja astana tario petolo Davida bashe. Tario petolo Davida bashe. Tario petolo Davida bashe. La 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 Atmo kazan moja astana magre kotolo Davida bashe. Atmo kazan moja astana magre kotolo Davida bashe. Magre kotolo Davida bashe. Magre kotolo Davida bashe. Atmo kazan moja astana au nastolo Davida bashe. Atmo kazan moja astana au nastolo Davida bashe. Au nastolo Davida bashe. Au nastolo Davida bashe. La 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 la
Praise the Lord. Praise the Lord. संवसाराच्या दास्त्यांनी बुडलोलीं आसात जावं ती पिडा कोस्ट वो हेर वस्तूंच्या बाराखाल आमी चपल्यांत आमी दुखी जाता पूण जेन्ना आमी आमचो वेळ सोम्या सांगातार सारता तेन्ना आमकां बुजवण मेळटा आमचो बोडवोसो जिवो जाता कित्याक आमी जाणाव सोमी आमचो गवळी तो आमकां सोडिना तो आमचे सुदीक येता आमकां कितें बरें तेंच तो दिता मॅथ्यू 6:26 जेजू सांगता वाऱ्या वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात ती वोपिनात लुवयनात कोडेय बोरिनात तरी तुमचो सुर्गीचो बाप तांकां पोसता तुमी ताचे वोन ओदीक मोलाची न्हय तर हेच बोडवोशान आमी गीत गावया सोमी म्हजो गवळी दोनी आमच्या आमच्या ओड्याची दोरी Soguri Kais makaunena Sumi mosoguri Kais makaunena Sumi mosoguri Kais makaunena Suatu metadui Sumi maka visulita Shitol nitolut kadui Sumi maka pumorta Sumi mosoguli Kais maka urina Sumi masoguri Kais makaunena Sumi masoguri Kais makaunena Sumi masoguri Kais makaunena Kalu kanau soltana Vaita kosrefiena Sumi sangi astana Dusmanachi pirat magna Sumi mosoguli Kais makaunena Sumi masoguri Kais makaunena Sumi masoguri Kais makaunena Sumi masoguri Kais makaunena Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेन्ना आमचो कोणूय मोगाचो मेलो जाल्यार आमी देवाचेर शीण करता आनी जायते पावटी अशें म्हणटा देवा तुवें हें उदृश्ट आमचेर कित्याक म्हूण धाडलें प्रितीच्यानो पूण जेजू क्रिस्त आमच्या पातकांची सोडवण करचे पासत मेलो ताच्या मरणा उदेशी ताणें आमकां सुर्गीचें दार उक्तें केलें
जुवांव अवेस्वर बाळा वळी 24 आनी 25 अशें मेळटा. खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, गंवाचो कोणो जमनीर पडोन मरना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जी कोण आपल्या जिवाचो मोग करतात ती आपलो जीव विवाडटात, आनी जी कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेश करतात ती आपलो जीव सासनाक जिविताक सांबाळटात. तर फादर नातालिनो फेर्नांडीस आमकां मरणाचेर देवाचें उतर परगट करतलो आनी ताचेर आमकां सजमणी दितलो. तर सगल्यांनी फादरा पासत केरीत ताळयो मारून देवाक दिनवास दिवया. कोणाक भियेतात आमी? बरें, आमचो भाव फ्रेंसीस सांगता तो कोणाक भियेता म्हूण? मरनाक. कितलीं जाणां मरनाक भियेनात आतूर करात? मातशें मेजतान माय 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. हे सायडी सगळीं भियेतात. सायडी मुखार 3 हात आहात वयर आनी भोव थोडे हात वयर आहात. तांचे खातीर एक व्हडल्यान ताडेची भेट पेटोवया आमी. बरें, दुसरो प्रश्न म्हज्या मनां येता तो, कितलीं जाणां स्वर्गार वचूंक सोदतात? हात वयर करात. जावं सायबा मातशें 50% चोडले अशें 50% चोडल्यात. बरें, कितलीं जाणां एमकोणा वचूंक सोदतात? एमकोणा. बरें, कितलीं जाणां परगोतर म्हणटा तूं वचूंक सोदतात? आनी ताणें हात वर करूंक ना ती वचूंक सोदतात? हिंगाच हिंगाच. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जाणें हात वर करूंक ना ती बाबडी हिंगाच रावंक सोदतात. कोण तुमकां रावंक दिवचो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. एकामेका सांगात कोण रावपाक दिवपा ना म्हूण. कोण तुका रावंक सोदता जाल्यार रावपाक दिवपाक ना. आयज हांव कोणाचें कावन्सिलींग करतालो आनी ही फॅमिलीक हांव जायते वर्सां आदी वळखता, मोर देन 20 years बॅक. तांचो एकटोच पूत सिमनार वचूंक सोदतालो, सिमनार वचूंक सोदतालो, पूण ताका वचूंक दिलो ना. कित्याक दिवं ना? कित्याक दिवं ना? आ एकटोच चेडो, भांगरा गुळो, एकटोच चेडो म्हण ताका सिमनार वचूंक दिवं ना. आनी फादर तो तरी सिमनार गेलो जाल्यार आमकां कोण पळयतलो? तो तर सिमनारी गेलो जाल्यार आमकां कोण पळयतलो? एका ताका वचूंक दिवंक ना. ताजी मामी मेली. मामी मेल्यार 3 म्हयने जाले. डॅडी आसा, पूण हे पुतान घरूच सोडलें आनी तो खंय पावला? कोणागेर वचून रावता? कोणागेर? सासमायगेर वचून रावता. पूण ह्या भुरग्याक आवय बापायन दवरलो कोणाक पळोवपाक? आपल्या पळोवपाक. पाद्री जालो जाल्यार पळोवपाक मेळचो ना. पूण आपणाक पळोवपाक म्हूण दवरलो. ताणें घरूच सोडलें की जाय जाणां आमी खंय रावंक सोदता संवसारान. जायते जाणां तुमीच कित्याक? जाय जाणां मेले पूण तरी आसून ते पोतूर जिवे जावंक सोदता जाणा तुमी. आनी बट सांगलें हांवें, जायते बॉडी आसा, जायते कुडी दवरल्यात, फ्रिजीन दवरल्यात, बरे करून दवरल्यात. ते सायंटिस्टांक ताणें सांगलां आमची सगळी संपत्ती तुमी दवरात, आमची ग्रेस्काय दवरात, आनी जो जिन्स बळ म्हणटा जिन्स म्हळ्यार आमकां जाय ते जंतू आहात तो जीव दिवपाचो जंतू खंयचो तो सोदून काडात. आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत कितें करात? पोतून आमचे कुडीन आनी मागीर आमकां भायर काडात.
आनी आमी जियेतले हांव मेले कुटुरी आसतना कितें करूंक सोदतात परतून प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जाय जाणांनी हात वर काडले स्वर्गार वसूंक मातशें हात वर आनी परतून एक पाटी री टेस्ट घेता जी कोण स्वर्गार वचूंक सोदता ती मातशें पळयात स्वर्गार वचूंक सोदता ती थोडे पाटी चिंतनाचे भारार पडलेले हात थोडी पाटी अजून चिंतात बावडी खंय वचपाचें हें सद्या आतां आमकां कोण जाला गरमी जाली अशी बरें कितलीं जाणां आयज स्वर्गार वचूंक सोदतात हातून करात आयज स्वर्गार वचूंक सोदतात ती कितलीं जाणां आयज स्वर्गार वचूंक सोदतात ती बोव थोडी तयार आहात तांचे खातीर एक व्हडल्यान ताळ्याची बॅट देवाक भेटुया बरें आयज आसूं कितलीं जाणां फाल्यां स्वर्गार वचूंक सोदतात ते हातून करात फादरा मातशें घरा कडेन सांगून बी येता फाल स्वर्गार वचपा म्हूण आ कितें म्हणटा ना ना फाल्यां वचूंक सोदतात टिकेट काडटा न्हू आमी थोडी फावट टिकेट एडवान्स बुकींग करून दवरता न्हू कितले जाणां बरें आयज वसात ना फाल्यां वसात वो परवा वसात पूण एक वच मेल्या बगर स्वर्गार वचूं मेल्या बगर स्वर्गार वचूं कमॉन मेल्या बगर स्वर्गार वचूंक एकामेका सांगात मेल्या बगर तूं मेल्या बगर स्वर्गार वचूंक जावचें ना तूं मेल्या बगर स्वर्गार वचूंक जायना तूं मेल्या बगर स्वर्गार वचूंक हांव मेल्या बगर स्वर्गार वचूंक तेका जाय थोडी फ्रेंड आहाय ती म्हजी फकाण करून सांगताय फादर लोभ कितें कर म्हणून मातशें लांब कर म्हूण तूं गेलो जाल्यार मातशें सुताक कोणा दोन तर आमकां वयर व्हर म्हणून Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाऊ न्हू जाय जाण आमी मरणाक भियोन जियेता कोणाक भियेता कोणाक भियेता कमॉन कोणाक आनी जी कोण मरणाक भियेतात ती जियेनात जी कोण मरणाक भियेतात ती जियेनात तूं तर मरणाक भियेता जाल्यार तूं आयज जियेना जो कोण मरणाक भियेनासतना जियेता तो जियेता जो कोण मरणाक भियेता तो जियेना म्हणटकीर आयज संदेश हो हांव मरणाक भियेना हांव मरणाक भियेना देखून हांव जियेता हांव मरणाक भियेता देखून हांव जियेना प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जायतीं उदाहरणां आसात जे मरणाक भियेले नात देखून ते जियेतात तो भुरगो जावं तरणाटो जावं जाणटो जावं पिडेस्त जावं कोणूय जावं हांव मरणाक भियेना देखून हांव जियेता पळयात पयत पुस्तकांनी आमी भागीन पावलो फिलिपकारान बरयल्ली चीट पयलो हांवेसर 20 वळ हांगासर सांगता हांव जियेता जाल्यार जेजू खातीर जियेता आनी मरप आनी अदीक बरें म्हणटा तो मरप हें अदीक बरें आयज ना फाल्यां मरतलो कितले जाणा तुमची मरणाची डेट कोण जाणा कोण नको पूण हांव डेट नको म्हूण हांव मरचो ना बरें केन्ना आहा डेट केन्ना आहा हां जाय जाणां खबर ना म्हणलां पूण 2 दिसा तयार राव एका दिसाक सुमार 1.5 ते 2 लाख लोक मरता एका दिसाक कितलो 1.5 ते 2 लाख तितून एक दीस तुजो हात आसा
प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबा मरनाक आमी भियेता मरनाक आमी देखून आमी जियेना हांव मरनाक भियेता देखून हांव जियेना हांव मरनाक भियेना देखून हांव जियेता कितलीं वर्सां हांव जियेता हें पुरो म्हाका हांव जियेता हें पुरो म्हाका प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जायते बावडी एका भुरग्याची खबर सांगता हांव भुरगे खंय खेळटाले कोण खेळटाले भुरगे खेळटाले खेळटा आसतना थंयसर एक बागेवन मनीस पावून सरलो आनी ते बागेवन मनशान सांगलें आनी थोड्याच वेळान तुमी मरतले तुमी कितें कोत्तल्यात आनीक थोड्याच वेळान थोड्या घोड्यांनी तुमी मरतले हांव तुमचे भितर कितें कोत्तले तुमी आतां आमी सगळीं हांगा नायट विजिलाक आयल्यात आमी थोडेच घोड्यांनी आनीक मे बी 2 मिनटां उरल्यात थोडी चिंतून लागत 2च मिनटां उरल्यात कितें कोत्तलीं एनीबडी शिश्य सांगता थिंगाच रावतली व्हडल्यानी ताळेची भेट देवाक भेटुया आमी शिश्य सांगता थिंगाच बरें तो बरेंतलो बरो जागो देवा मुखार प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. म्हणजे हे भुरग्यांनी एकट्यान एक सांगलें एकटो म्हणून लागला हांव धांवून वेतलो आनी मामी सांगतलो की जापा आहा म्हणून मरपा आहा म्हणून आनी एकटो म्हणून धांवून वेतलो आनी जेजू सांगतलो कितें जावपा आहा म्हणून आनी एकट्या भुरग्यान सांगलें हांव खेळत रावतलो कितें कोत्ताले भुरगे खेळटाले आनी खेळटाले भुरग्यान म्हणलें एकट्यान म्हणलें हांव खेळत रावतलो आय वील प्ले आय कंटिन्यूस प्ले आनी बागेन मनशान ताका विचारलें तूं खेळत कित्याक रावतलो कोण धांव वयतलो कोण लिपों वयतलो कोण आकांत सुट्टलो आनी तूं एकटो खेळत कित्याक रावतलो आनी त्या भुरग्यान ल्हान भुरग्यान ताका जाबाब असो दिलो हांव हांगा खेळटा तुजो सरकार बी कितें व्हरून रावतलो कसो रावतलो व्हडल्यान ताळेची भेट आमी देवाक भेटुया व्हडल्यान सरकार बी हांव खेळत रावतलो हो भुरगो जियेपाकूय बी येना आनीक मरनाकूय बी येना जो मनीस मरना बी येता तो मनीस जियेना प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हो भुरगो सांत कोण तो सेंट हू सेड कोणे म्हणलें यू सेड कोण एकटें म्हणलें हू सेड इट कोणे म्हणलां गो तें व्हडल्यान आमच्या मारता खातीर एक दाळेची भेट आमी देवाक भेटुया हो भुरगो सांत डॉमिनिक सावियो आनी प्रोशीन सारपी सेंट डॉन बॉस्को प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया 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 जी मनशां मरणाक भियेनात ती वयर पळयतात जी मनशां मरणाक भियेनात ती हूंय पळयतात आनी जी मनशां मरणाक भियेता ती कोणाक पळयता जाणा होणाक हो तो मुगे गाई तो मुगे गाई हांव तितू वचपा गाई हो तो गाई जी मनशां मरणाक भियेनात ती कोणाक पळयतात देवाक पळयतात आनी जी मनशां मरणाक भियेतात ती सगळे हे माती गोबर हेका पळयतात आनी देखून ती जियेनात केन्नाच जिवंक पावचे नात. They are not living.
They are suffering and suffering and suffering and suffering. एका इगोजेन अशें जालें. मेलो बसत्याव. म्हाका सांगलें बसत्याव मेलो आनीक आंध्रूय मेलो म्हणलें. आनी 2 फोण काडले. पळय जाल्यार बसत्याव मेला आंध्रू जितो आहा. म्हणून हांवें कित्याक एका पेद्याक सांगलें कितले फोण काडूं 2. आनी लोक सगळे कोणाच्या मोनाक आयलो बसत्यावच्या मोनाक आयलो. आनी मागीर वेता आसा उलयतात कितें आमकां मरूंक म्हूण फोण काडून दवरल्यात कितें पात करा न्हू. आमकां मरूंक फोण काडून दवरल्यात कितें पात करा न्हू. हांवें एकटें सांगलें आगो तुमी कोण मरपा नाय. तुमी कोण मरपा नाय. पण बाबळनो आमची नदर ह्या संवसाराचे मातयेचेर गोबराचेर आसता. आनी ताका लागून बगोर बगोर आमकां कितें दिसता भिरांत दिसता. थोडी शिमतरी वचनात. थोडी मेल्ल्या मोड्याक हार लायनात. थोडी तेंगेर कोण मेल जाल्यार खंय ते घरान भितर सरनात. हांव जायत पाट म्हणटा ती घर बी सोडून जालो तेडी. मरण हात्यान खंय ती भितर सरनात. मरण भायर वयलें. हे सगळे चालींनी रितींनी आमच्या मनान भिरांत हाडल्या. आनी देखून आमची नदर देवा वेली पयस वेल्या. देखीक बूक ऑफ डेनियल चॅप्टर 3 वर्स 16. दानियेलाचे प्रवादीचे पुस्तक 3रो आवेसूर वडी 16 ते 18. हांगासर राजान एक व्हडली मुर्ती बांदली आनी सगळ्यांक हाडले. सगळे लोकांक हजारां लोकांक हाडले आनी तांकां सांगलें तुमी सगळ्यांनी हे मुर्ते मुखार कितें करूंक जाय. कितें करूंक जाय. नमस्कार करूंक जाय. बेश्टो नमस्कार न्हू सासंगी पडोंक जाय. आनी ग्रावंडाचेर कोण तर उबो उरलो ताका कितें गोल्ड. कशें मरण. कशें मरण. तंदुरी ना ना तंदूर. तंदूर म्हणल्यार जाणा तुमी आयल्या आसतली. कितें करताले उज्या बरें भाजताले आत्तिताले पोत्तिताले. आनीक थिंसूर 3 तरणाटे आसले. शेद्राक मेशा आनी आबेदnego. कोणूय तर आयज हे मुर्ते मुखार राजान तयार करून दवरल्या ते मुर्ते मुखार कोणूच तकली भागयना सासंगी पडना. तेंची कितें तंदूरी. तंदूर बरी कोण भाजताय. ही तंदुरी न्हू एश गोबोर जावपाचो. पूण एक आकटें तापयलें इतलें तापयलें की 7 फाट्यांनी उदीक तापयलें. आनी तातूंत घातल्या उपरांत घातलो गोबर भायर सरतलो. एक सायडीन आकटें आसा. दुसरे सायडीन ही मुर्ती आसा. एक सायडीन मरण आनी एक सायडीन हो देव आसा. हे 3 तरणाट्यांनी कितें भितून काडलें. कितें भितून काडलें मरण. ते उज्याक भियेले नात. ते उबेक भियेले नात. कित्याक भियेले नात ते. कित्याक भियेले नात. तांची नदर. तांची नदर व्हडल्यान तांची नदर देवाचेर. उज्याचेर न्हय. हे मुर्तेचेर न्हय. मनशाचेर न्हय. ताची नदर देवाचेर. आनी सगळो लोक सासंगी पडलो. ते हॉर्न वाजयताले पें करून. सगळो लोक सासंगी पडलो. धुलान मातयेन पडलो. आनीक हे 3 जाण उबे रावले. कोण ते. कोण ते पेदादू. शेद्राक मेशा एंड अबेदnego. 3 उबे रावले आनी आपली नदर वर दवरली.
सगळीं सुटली तिगाय कडेन खूंय घातले तंदुरी हितून घातले तंदुरी हितून ते भाजोंक लागले लासोंक लागले वय वय कारगेल रेड करात आनी तेन्ना राजाक कळ्ळें खरो देव कोण तो भावण्यो आमची नदर हांवें सांगल्या बोगोर बोगोर एक एक पावल मारता आसतना आमची नदर कोणाचेर देवाचेर मोरणाचेर न्हय प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जाय जाणां जायते वर्सां जेवपाक सोदतात जाय जाणां आनी एका गांवांत आसलो त्या गांवांत न्हू लोक जायते वर्सां जियेतात हांव देवा आर्गां दितालो जायते वर्सां पयलींच हांवें एक बायलेक मेळूंक गेलो एक बायल म्हाका सांगलें फादर यू नो दीस 3 हावजीस दे ऑलरेडी पास सेंचुरीज एक आसा थिंगा एक बायल आहली 100 years दुसरी बायल आहली 101 years तिसरी बायल 102 years आनी चवथी बायल आसली 104 years आय एम सो ब्लेस्ड 102 years आहली ती फादर प्लीज प्रे फॉर मी हांव मातशें म्हजे खातीर मागांव कित्याक कितें मागूंक जाय नो नो म्हजी भलायकी बरी ना भलायकी बरी ना आनी आय वॉज सो सरप्रायज 102 years सेंचुरी मारली सेंचुरीन 2 तुरी आसतना कितें करूं सोदता कितें करूं सोदता आनीक चाललें कितलीं वर्सां ना another 50 बी ओके 50 years बी ओके स्टील वी वॉन्ट टू लीव ह्या संवसारान आमकां जियेवपाक जाय आनी वर्सां देखून तुमी जाणात आयज बिजनेस बरें खंयचें तें आमचो डॉक्टर हे आहा पूण आय एम सॉरी आयज न्हू जाय जाणां जियेवपाक सोदतात आनी थोडी पाटी सॉरी थोडी पाटी दोतोर नर्सी हें बरें पूण थोडी पाटी दीस कॅन बी द स्कॅन्डल असो बिजनेस असो आनी एक मनीस ताका एका हॉस्पिटलान दवरलो गोंयच्या एका हॉस्पिटलान आनी सांगलें पयलें सांगूंक ना तेजी सगळें कितें आहा तें बरो रीच तो ग्रेस मनीस आनी ताका 30 आनी एक दीस तो हॉस्पिटलान उरलो कितले दीस 30 आनी 1 दीस आनी 31st डे पळय आहा त्या दिसाक तो मेलो आनी तो मुच्छे आदी म्हाका हॉस्पिटलान आपयलो पयलें कोणाक सांगूंक ना आनी म्हाका आपयलो कोणाक सांगनाका आनी ते मुच्छे आदी म्हाका आपयलो कुमसार केलें सगळें केलें आनी हांव आयले उपरांत दुसरे दिसाक तो मेलो म्हूण सांगलें 31st डे तुमी म्हाका सांगात तेजें मरण भायर काडपाक कितले पयशे पडटले कितले पयशे कितले हजार एनीवन कॅन गेस दिस सायड हाव मेनी थावजंड 30 आनी 1 दीस हॉस्पिटलान आसलो पुरो फुकट आं कितें 50 50,000 आमचो एकटो भुरगो सांगता 50,000 एनीवन फ्रॉम दीस सायड कितले पावणे घाल लागत आं आमचो मारेण सांगता 10 lakhs तो बरो हाय रीच दिसता म्हाका आमचो मारेण आनी कोणें 19,000 हे भुरगे बरे बस 1,000 येस एनीबडी एल्स ते हॉस्पिटलान एक कुटुंबान फारीक केल्यात 40 lakhs 40 लाख हॉस्पिटलाक फारीक केल्यात म्हणटरी दोतोरान पयलें हांवें ताका सांगलें तुजें कांय बरें ना ताणें सांगलें ना मुगोडे पयशे आहाय आनीक आनी आनीक आनी आनीक करून बरी आसतना तो शेवटी उरलो ना पूण बाबडे न्हू आयज आमी पयशांनी जिवीत मेळोना
दुसरें आयज आमची जाय जाणां ह्या संवसारानूच रावंक सोदता आमचें मोरण आमी संवसारानूच पयल्यात तुमय पयल्यात जायत पावटी फोटो काडून दवरता आमी मेल्ल्यांचे जाय ती फुलां जाय ते व्हडलो तमाशा कितले जाणां खुशाल जातात आमी खंय येता म्हणून खंय वेता म्हणून कितले जाणां सोत मानतात आमची मेल्लीस आमचो भाव स्वर्गार वेता म्हणून कितले जाणां सोत मानतात कोण जाणां खंय वेता म्हणून कितले जाणां सोत मानतात आयज हांव मरत जाल्यार खंय वेतलो कितले जाणां जाणात कोण बाबा ती आमी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 डेथ इज नॉट डिफीट डेथ इज अ सायन ऑफ विक्ट्री मरण म्हणल्यार ही हार न्हय मरण म्हणल्यार आमचे जेजू कुर्सार मेलो आनी जेजू सोत मानतात आमी सोत मानतात भोव थोडी प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 मरण म्हणल्यार ही हार न्हय तो भुरगो मरूं तरणाटी मेरूं कोणूय मरूं ही हार न्हय हें जैत कोणाची जैत बाबाट दवरता ताची जेजू क्रिस्ताची बाबाट दवरता ताची जैत हार कोणाची देवसराची जोत मारना ताची प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया फादर भुरगे मरण जाले न्हू म्हाका सांग कितें तर जाता हे समज भुरगे मरनात मोत्ता तो मरनात निकती जल्मली भुरगीं मरनात बाबडी न्हू जिवीत पडे आसा मरण पडे आसा ते सासनाक जियेवपाचें the sign of purity, the sign of holiness, the sign of eternity. सासनाक जियेता मोत्ता आनी सासनाक जियेता पळया तुमी पयत पुस्तकान बरें पळयशे जाल्यार आमकां मेळटा ट्रान्सफिगरेशन जेजूचें रुपांतर कितें जालें जेजूचें रुपांतर जेजू दोंगरार गेलो कितें जालें मागीर केन्ना दोंगरार गेलो उपरांत कितें जालें जेजूचें कितें जालें कमॉन आं रुपांतर म्हळ्यार कितें जालें रुपांतर म्हळ्यार कितें जालें आं कितें रूप बदललें म्हळ्यार कितें जालें दिसता तुमकां चेडो आहलो चेडू जालें काळे आहलो गोरे जालो गोरे आहलो काळे जालो जेजूचें रुपांतर जालें म्हळ्यार कितें जालें आतां धवे फूल जालें म्हणजे आतां हांव धवे फूल आहा अशें ना जेजूचें मनीसपण आहलें तें बदललें आनी कितें जालें दिवपण जालें आनी दिवपण पळोवन पेद्रू निराशी जालो वय ना कितें जालो खुशाल जालो आनी कितें म्हणलें जिंगा आमी खुशाल जाता थिंग कितें करूंक सोदता आमी रावूंक सोदता खुशाल जालो दे वर सो हॅप्पी लेट अस बी हियर ओनली हांगासरूच रावया खंय रावया हे दोंगरारूच रावया हें रुपांतर मेले उपरांत हें रुपांतर सरकार रूप देवाक पळोवप बियाटिफिकेशन विजन म्हणटा आमी ताका आमचे थिओलॉजी प्रमाणे पूण बाबडे न्हू आमी रुपांतर जाता आमचें प्रेज लॉर्ड हात उबारून हालेलुया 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 आनी जेजू हे आमचें रुपांतर करपी पुनर्जीवनपण आनी जिवीत पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच
जॉन चॅप्टर 11 वर्स 25 and 26 हांगासर जेजू म्हणटा पुनूच जेवणपणान जिवितांच ताचे वेळे आमकां आनीक जिवीत ना. मेल्या बगोर तूं सासनाक म्हाका सांग जिते कोणाक सांत म्हणूंक जायना. जितो आसतना कोणाक सांत म्हणपाक जायना. मेल्या उपरांतूच तूं स्वर्गार आसतलो. सांत म्हणल्यार आमी स्वर्गार आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ब्लेसेड कार्लो आकुल्तीस. कोण तो डेनियल सांग. हू इज ब्लेसेड कार्लो आकुल्तीस? आ मेलकियोर आ सांत. ओके. ताचें जिवीत कोण सांगशात? एविसन. हू इज दॅट कार्लो आकुल्तीस? एक भुरगो. आनी जिनेस फॉर कंप्युटर हुशार. सदां कितें करपी? मिसाब येतालो. आनी कितें करतालो? आनी कितें करतालो? तेच करतालो. जाय ते गरिबांक अनाथांक आदार दी. जाय ते भुरगे शिकोवंक उणे आहा तांकां शिकयतालो. आनी जाय ती मुवी जी पवित्र संस्काराची मिराग जाल्यात त्यो मुवी तयार करी. कितें व्हडलें जिवितान? एक दिसाक बरो ना जालो. आनीक तरणाटो कसो कितें जालो? मेलो. ताका एक दुयेंस जालें. इट्स कॉल्ड ल्युकेमिया. आनी सगळे ताजे फ्रेंड रडटाले. सगळे फ्रेंड रडटाले. लोक म्हणटालो काय बरो भुरगो भांगारा सारको आज बड्यो कसो सांत कसो. पूण कितें जाता? मोत्ता. आतां खुशाल. खंय वचपाक खुशाल? खंय वचपाक खुशाल? कितले जाणां खुशाल स्वर्गार वचपाक? पूण आयज न्हू हांव जाय सांगना आयज न्हू आनी केन्नाच या स्वर्गार वचपाचें. फुडें आयज हांव येता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावनो स्वर्गार वचपाची ही भिरांत पळय हाडटा. मरणाची भिरांत हाडटा. आनी देवचार आमकां देवा सुल्ली कितें करता? आनी जाय ते दुबाव आमच्या मनांत हाडटा. मरणाची भिरांत हाडटा आनी देवचार आमकां देवा सोडली कितें करता? पयस व्हरता आनी दुबाव हाडटा मनांत. एका चोराक ताका लागून सैतानान म्हणलें म्हाका नमस्कार कर आनी हांव सगळें तुका दितलो. आयज जाय जाणां सैतानाक नमस्कार करूंक सोदतात आनी संवसारान रावंकूच सोदतात. जायत पडा उडगास करता. एक बायले म्हाका जाणटे बायलें सांगलें. जायत पड सांगलें ती खबर हांवें. एक म्हणून लागली एक सून म्हाका सांगता ती जाणटी जाल्यार फादर म्हजी सासूमाय न्हू सामकी चामट्या मदली चामटी. इतली चामटी बायल आनी कोणूच सादचें ना. पूण मेली. फादर तिका न्हू मरोंक लेगून सुशेग नासलो. कितें जावपाक? मरपाक. मागीर मेली ना कितें? मेली म्हण लागली. पूण पाड पडलेली. 3 पाट मेली आनी 3 पाट जीत जाली. ही पाट काश्यां बी बांदलोली काश्यां घालपाक जीत जाली. आनी एक बायलें सांगलें मागीर कशी मेली गे ती? आनी एक बायलें सांगलो म्हण लागलें आपणाक ती सारकी आशेची गो. ती तर दुसरे वाटेन मन ना जाल्यार न्हू एक घराचेर तिची व्हडली आस. घराचे म्हळ्यार नळे झरयले आनी उदक घातलें तरी आसतना मेली ना. मागीर ती बायलें सांगलें म्हण लागली परतून ती मन ना जाल्यार तिची भांगराची आस आसली. भांगर थोडें झरय आनी इल्लें पिवय भांगराचें उदक. आनी भांगरा उदक पिलें तेन्ना म्हण लागली सुशेगाद गेली. जाय जाणां आस धरून जियेतात. हे संवसाराचे वस्तूची आस धरून जियेतात तांकां मरोंक लेगून सुशेग ना. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देव सर आमकां ह्या संवसारांत सांगता यू वर्शीप मी एंड आय विल गिव यू एवरीथिंग यू वर्शीप मी एंड आय विल गिव यू एवरीथिंग आनी ताका लागून आमच्या मनांत दुबाव येतात स्वर्गार वचपाची चिंतेना आमी मागीर पळोवया लेट अस सी टुमारो लेट अस सी टुमारो एक दिसा वचोन आमचे नायट बी चालू आसलें हांव एका गांवांत आसलें आनी सगळे तरणाटे म्हजे बरोबर आसले फादर आज मेल जाल्यार खंय वयतो रे तूं इफ यू डाय टुडे वे विल गो आनी हांव कसो उरना हांवें केन्ना चिंतूंक ना आज मरतो म्हणून आनीक हांवें म्हणलें रोखडेंच म्हणलें आयज हांव खंय आहा थिंगा वयतलो इफ टुडे आय एम वीथ गॉड आय विल बी वीथ गॉड फॉर एवर एंड एवर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. आयज हांव तो देवा बरोबर आसा हांव मेल्या उपरांत बी खंय आसतलो देवा बरोबर आसतलो हांव तो देवा बरोबर ना जाल्यार हांव देवा बोलीन आसपाक ना एका चोरान म्हणलें सायबा तूं स्वर्गार वेताय तेन्ना म्हजो उडगास कर आनी चोराक जेजू सांगलें आयज टुडे आयज हे घडीक तूं म्हजे बरोबर सर्गीच्या वैकुंठांत आसतलो प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हे संवसारांतली सगळी माती गोबर थिंगा दवरपाची ही माती गोबर वयर व्हरोंक जायना ऑक्सिजन लेगून वयर ना हो प्राण वायू पळ म्हणटा न्हू वयर वयता वयता तो प्राण वायू वयर ना लेस काबार तो म्हणटकीर बाबा न्हू ह्या संवसारांतली बिराड मोडोवन वेता आनी स्वर्गाची सूख तयार जाता सदां तयार राव जाय जाणां अशीं म्हणटलीं ए फादर तो मेलो बरो गेलो कितें केलें तेणें ह्या संवसारान तूं कोर ना कोर कोर ओ ना कोर पूण जी कोण देवाची बाबार दवरतात ती शांत आसतली बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 3 वर्स 1 to 3 जी सर्वेस्वरा देवाचेर विश्वास करून मेल्यात ती सुस्त आहात तांकां कसल्योच दास्ती हुस्के कोती ना देखून बोगोर बोगोर आमची नदर वयर आसली ह्या वेळार म्हाका उडगास येता Act of Ephesians chapter 7 verse 54 and 56 स्तेवाचे फातर मारतात बेश्टे फातर न्हू ते व्हडले फातर उडयतात पूण इस्तेव खंय पळयता फातरांक पळयना फातरांक पळयना कोणाक पळयता वयर पळयता आनी वयर पळयल्या उपरांत ताका सर उक्तो जाल्लो दिश्टी पडटा कितें उक्तो जाल्लो दिश्टी पडटा सर उक्तो जाल्लो दिश्टी पडटा आमी आयज ना फाल्यां मरतले केन्ना मरतलीं आयज आयज देखून शिमतरीचें कितें बरयलें कडेन आसता आतां तें बरोवपाक सोडलां आदले शिमतरीचें बरें बरयलें कडेन आसता आयज म्हाका म्हळ्यार कितें आ कोण सांगता अशें म्हणून आयज म्हाका फाल्यां तुका कोण सांगता मेल्लो मनीस सांगता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मेल्लो मनीस आमकां उडगास करता आयज तुवें म्हाका पावयला फाल्यां तूं कोण तरी पावपाक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून बरें कुमसार करात जूग सोदतात बरें कुमसार करात पातोक झेपाक दिना आनी एक बायलेची खबर एक बायल खंय कॅन्सर जाल्लो कितें जाल्लो कॅन्सर जाल्लो चोयलें तुमी न्हू सारकी वळखूंक जायना आनी कॅन्सर जावन ही बायल मरताली आनी थंयसर एक खंय पाद्री आसलो ते पाद्री खंय विजन येताले देवाची दर्शनां दिश्टी पडटाली
आनी हो पाद्री हूंय त्या त्या बायलेशी गेलो मागणें करूंक म्हूण. आनी ह्या विजनान हूंय हे पाद्रीन ती बायले बोलीन एक सैतान पळयलो. आनी हो सैतान ते बायले कितें करूंक रावला, व्हरपाक रावला. थंय आमी गिदां खंय आसता जाणा तुमी? गिदां खंय आसतात? गिदां आं कितें आसूंक जाय गिदां येतू जाल्यार? कितें आसूंक जाय? कितें कुसलेलें आसूंक जाय. गिदां बेशी येनात. वॉलचेर येता जाल्यार थिंगा कुसलोलें कितें आसूंक जाय. ती कुसलोली ही बायल. आनी गीत कशें कोण रावतालो? कोण रावतालो? देंवचार रावतालो. आनी ह्या विजनान हो पाद्री ह्या देंवचारा लागीं उलोवंक लागलो. कितें उलोवंक लागलो? ह्या देंवचारान तिचें आख्खें जिवीत दाखयलें. शी वॉज अ प्रॉस्टिट्यूट. जायत्या दादल्यां बरोबर ती जियेताली, पातकान जियेताली. आनी सगळीं ही पातकांनी तिका रेवडायल्ली आसली. आनी देंवचारान सांगलें खंय ही पळ खास पडे आसा, हें कॅन्सर पळय आसा, ती सगळीं तिची पातकां, हे पातकान तिका कुसयल्या. आनीक ती केन्ना मरतली आनी तिचो आत्मो खंय? खंयसर? एमकोणा व्हरोंक हांव रावतां. आनी तिका थंय ह्या पाद्री खंय त्या देंवचारान सांगलें, तूं जाणा तिचो फोण खंयचो तो? 1 2 3 4 5th फोन म्हळ्यार खंय तिचो. आनी तूं आमचे मदें पडत जाल्यार हो 5th फोन आहा तो तिचे सुवातेर कोणाचो जातलो? कोणाचो? कोणाचो? कमॉन. फादराचो. दॅट 5th हे पळय हा फोन आहा तो तुजो जातलो. आनी अशे वेळार हे पाद्रीन म्हणलें हेका आतां नोको. कोण आहा तयार मरपाकू? कोण आहा कोणा खातीर मरपाकू? हो पाद्री तर ते हितून पडलो जाल्यार पाद्रीन कितें करूंक जाय? मरोंक जाय. आनी तिसरो फोन 5वो फोन आहा ते बायलेचो सोडून हे पाद्री वयतलो तेतून. आनी तेन्ना ही वॉज नर्वस आनी कन्फ्यूज जालो. आनी दिमी मारली आनी ताणें खंय मागणें केलें, लॉर्ड गायड मी. देवा हांव फसलां. कोणाची जाळेन? कोणाची जाळी? देंवचाराची. म्हाका वाट दाखय. आनी तेन्ना खंय ताणें मागलें आनी ताका देवान वाट दाखयली. जॉन 1 जॉन chapter 1:7. जुवांची पयली चीट पयलो आवेसूर वडी 7. ताच्या रोगतान तुमी नितळ जाल्यात. जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान तुमी कमॉन नितळ जाल्यात. आनी ताणें खंय उतरां म्हणल्यार सैतानाक बांदलो. सैतानाक बांदलो आनी सैतान गेलो आनी ती भायर उठली आनी देवाक आर्गां दिवंक लागली. व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटुया. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 पातकान जियेता तो मनीस जियेना. मरणाची भिरांतीन जियेता तूं जियेना. देखून मरणाची भिरांत सोड. आयज ना फाल्यां हांव मरतलो. लिव हॅपिली and die happily. Live like a saint and die like a saint. Live like an angel and die like an angel and go to heaven. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.